जेजू सोमी देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू सोगी आमी सोगली रोजारियो पेशोत ही आमची भयण संपल्यार आयज 3 वर्सां भरतात तिका सर्गींचें सूख मागुया तेच परीन तिच्या केस कुटुंबाक बुजवण आनी गोठाय आमी आवडेवया स्टीवन कार्दोजो हो आमचो भाव आपलो वाडदीस संभ्रमता देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो म्हूण मागुया तुमी तुमच्योय गरजो भरून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटयेन वांटो घेयात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रतीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मरेक सगल्या देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो करो देव तुजें सवें आनी पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन बायगून पावलून करीतकारांक बरयलेलें पयले चिटी वेलें वाचप बा भयणीनो तुमचे मदें हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिली साक्षी हांवें तुमकां परगरूंक ना तुमचे मदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मुणगे कुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांव तुमकां दाखयलां हांव तुमचे मोदें आयलोलो तेन्ना म्हजे शक्तेर पात येवन न्हय
पूण भिवून आनी कांपून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितले मनशाचे जाणवाये प्रमाणे उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना. पूण हें सगलें आत्म्याच्या शक्तीन घडोवन आयलें. म्हणटूच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. आमचो जबाब, सर्वेश्वरा तुजे समोटीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. म्हणुया, सर्वेस्परा तुजे समृद्धीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुजो समोटीचो हांव मोग करतां कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे समृद्धीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुजी खुशी हांव नियाळीत आसां देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्यांचे जाणवाये परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे समृद्धीचो हांव कितलो मोग कोत्ता. तुज्या उतराक पाडो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलना, कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. जबाब, सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुजे समृद्धीचो हांव कितलो मोग. उद्गाराक उबे रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेश्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका समिया. जेजू नाजारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सुये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडवंक आनी सर्वेस्पराचें कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसतल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आयज खरें जालें. आनी सगलीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सोदतालीं की माणकुळीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावावेन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफेरनामांत तुवें जाय तें केलां म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या काशाक गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या काशा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सत तुमकां सांगतां, इलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सर्ग धांपून उरोवन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडलेली. तेन्ना इस्रायलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या
सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकले सरी इलिजाक धाडलो ना. तशेंच इलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोड जालो ना. हें आयकून देवस्थानांत आसली तितली तिडली आनी उठून ताका शारांत भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा तें त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबीनो आयज इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तक वाचतना जेजू बरी उतरां वाचता आनी एक वोट जी म्हाका लागली आनी म्हाका नियाळ करूंक आपयता ती म्हणल्यार सर्वेस्पराचें कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. जेजू आयलो संवसारांत सर्वेस्पराचें वरोस कृपेचें वरोस परगट करूंक. ब्युटिफुली डिवायन, नॉट जस्ट अ सिंपल ऑर्डिनरी इयर, कृपेचें वरोस. आनी इस्रायलितांक सर्वेस्पराचें वरोस they were not, it was not unknown to them. हें पयले पाट तीं आयकोन आसलोलीं, कित्याक तीं काळान टायम येता तेन्ना, वेळ येता तेन्ना वर्सां पाळटालीं, उत्सवीक वर्सां. लेवी शास्त्राचें पुस्तक उगडल्यार 25वा आवेसवर सारकें एक्सप्लिकार कोता. लेविटिकस, बुक ऑफ लेविटिकस 25th chapter सारको एक्सप्लेन्स व्हेरी ब्युटिफुली कितले भाशेची उत्सवीक वर्सां आसूंक जाय. पयलीं आहा ऑर्डिनरी उत्सवीक वर्सां जें 7 वर्सांनी येतलें. आफ्टर एवरी 7 years you will get one ordinary jubilee year. आनी महा उत्सवीक वर्स येतलें, द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जुबली म्हणटा ती येता तेन्ना आफ्टर 49 वर्सां, आफ्टर 49 years, म्हणजे 50वें वर्स जें जातलें तें महा उत्सवीक वर्स. आनी ह्या उत्सवीक वर्साक जें आयज सांगलां, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कुड्ड्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक नदर येवंक, तें सगळें त्या वेळार करून. ताका लागून लेविटिकस चॅप्टर 25 वाचात, तुमकां ह्या उतरां सजमणी जायी. कृपेचें वरोस सगळें. आनी ह्यो वस्तू जे हें आहा थिंगा करच्यो. कोणूय तुगे रीण आहा तेका बोगोश, तेगे बाट बेंस पोतून दी. ताका लागून कोणाक गुलामांक सुटका दिवची. कोण गुलाम जाले? इस्रायलितान आपणागे काशा इस्रायलिता गुलामां दवरूंक जायना, पूण गोडचे लागोत तेणे कडेन पयशे घेयले आनी बाट घाणां दवरलें. He had to mortgage his property to you. 50व्या वर्सा ताका बोगोश. राव नाका मुगे ना, अजून मुगे पयशे बोल नाय, म्हाका मेळना, म्हाका लुकसाण कित्याक तें चिंत नाका. देव सर्वेस पो देव सांगता बोगोश ताका दी तेगेलें. हे भाशेन ही सुटका दी प्रितीच्या बाबळीनो. सो इस्रायल पोरजार रावताली. जेन्ना जेजू येतलो म्हणजे मेसियास येतलो, सोडवणदार येतलो, आम तेका वळखताय जेजू म्हूण. पूण ती रावताली जेन्ना थारोन दिना थारोक येतलो तेन्ना तें कृपेचें वरोस जातलें. हें आमगे किरकोळ धाकटुलें आ एफर्ट, बट दॅट वील बी रियली अ इयर ऑफ ग्रेस. आनी जेजू म्हणटा हांव आयलो. ताका लागून हें शास्त्र कित मुजांत आज पाडून येता. आय एम कम ऑलरेडी, डोंट वेट येतो म्हूण, आय एम ऑलरेडी कम. द इयर ऑफ ग्रेस हें स्टार्टेड. कृपेचें वरोस सुरू जालें आनी हें सदांच करचें. जेजू तर आयला क्रिस्तांवांक दर एक दीस, दर एक म्हयनो आनी दर एक वरोस कृपेचें. एवरी मंथ, एवरी डे, एवरी इयर फॉर अस इज इयर ऑफ ग्रेस. ताका लागून ह्यो वस्तू करच्यो आमी आमच्या जिवितांत. कृपेचें वरोस कित्याक दिल्लें सर्वेस्परान? वाय डीड द गूड लॉर्ड गिव देम द इयर ऑफ जुबली ओ इयर ऑफ ग्रेस? कित्याक दिल्लीं? कित्याक 7 वर्सां कृपा घेवन तुमी देवा सोबें आनी पेल्या सोबें एकमुडीन जावंक जायना, इनडिफरंट जावपा जायना. ना, आमकां मेळ्ळी कृपा, आम वयर चली, आमगे जिवितांत सगळी खुशालकाय आहा. तुमची पाड पडोन तुमी कितें कोताय तें कर. आम देवाकूय विसरलीं आनी जीं गरिबां आजून सोंसताय, कश्टवताय
तांकांय विसरले तेच जावपा जायना. टू मेक द इज्रायलायट नेशन रियलायज देवान तुमचेर व्हड कृपा केल्या. गो आउट ऑफ युअर वे अँड रीच आउट. आज आउटरीच म्हणटाय न्हू, आमी भायर सोदता आमच्या कम्फर्ट झोनांतली आनी तांकां पावता. गो आउट ऑफ युअर वे अँड बी मायंडफूल ऑफ देम. उगडास दवर. तुका कृपा मेळ्या, तुका जिवितांत सुख आहा, अजून जायत तुगे भाव भयण कश्टवतात, वळवळटात. ह्या पासत उत्सवीक वर्सां देवा विसरो नाका. देवान तुका बेसांव दिलां. कृपा देवातान येता, तुवें घोळना. यू कॅनॉट इन्वेंट ग्रेस. टील टुडे मॅन कॅनॉट इन्वेंट ग्रेस. तो आनी कितें इन्वेंट करूं? ही हॅज टू रिलाय ऑन गॉड फॉर हीज ग्रेस. देवाचेरूच पात येवन रावचें पडटा. सायबा तूं कृपा दितलो आनी हांव बरो जातलो. कृपेचें वरोस. फुडलें वरोस 2025 2025 कृपेचें वरोस. आमचो सोमी ह्या संवसारांत येयल्या 2025. 25 वर्सां जाता तेन्ना पवित्र सभा सदांच कृपेचें वरोस ओ उत्सवीक वरोस जुबली हे परगोटा. हे पाटी आमी बोरवोंसाचेर नियाळ कोत्तले. पिलग्रिम्स आमी सगळीं बोरवोंसाची यात्रेकारां. फकत बोरवोंसो त्याच वर्साकू इतू वर्स बोरवोंस ना. जेजू जल्मप व्हडांत व्हड बोरवोंसो. क्रायस्ट बींग बॉर्न इज द बिगस्ट होप फॉर द होल वर्ल्ड. ह्या पासत आमचें धोरण हें जावचें. जें कितें आज शुभ वर्तमानांत वाचलां आमच्या जेजून तें आमी करया. आमकां सदां बोरवोंस आहा, दुसऱ्यांकूय बोरवोंस दिया. जावं रिजनर्स आहाय, जावं पिडेस्त आहाय, जावं कुड्डी आहाय, जावं जायते भाशेन सोंसताय, तांकां दिवया. हांव बरो जालां, म्हाका देवान सगळें बरें केलां, दुसऱ्यांकूय हें दी. कित्याक तुजे वरवीं देव पावतलो. आयज पयलीं वाचप सारकें म्हणटा लोकांक कोटोलें देव शक्तिवंत म्हूण कितकोन कोटोलें. तूं आनी हांव धांपून रावलो जाल्यार लोकांक कोणा तेका जायते फावटी आमगे विकोटाय विकडनस मेक्स पीपल ऑल्सो हेट गॉड. हें उगडां आसतोराय. जायते फावटी आमगे कुसडेपण, आमगे धारुणाय काळजाची लोकांक देवा आड रागार कोता, देवा आड कोताय. कित्याक तांकां दिसता ही तरी येसोली हेंगे देव आनी केसो जातलो. आमकां लागून हें कोणूय म्हणून पावच न्हू. बाबा ही बरी, हेंगे देव तेज्याकूचे व्हड बरो, उत्तम बरो. ही इज द हायस्ट गूड आमी म्हणटाय. कित्याक ही तरी मनीस सान बरी, देव आनी आनी कितू बरो जावपा जाता. तुजेर आसा, मुजेर आसा. हें वरोस तयारी फुडल्या उत्सवीक वर्साचें. सगल्यांक बरवोसो मेळून दी. अदीक करून कोणूय पातकांच्या गुलामपणांत आसूं जायना. जायते फावटी येसो वचता तेन्ना फकत मेटिरियल बेनिफिट्स, मेटिरियल आमगे सगळें. पूण स्पिरिच्युअल कितें? उत्सवीक वर्सां आमी हें जालीं बॅट केली आनी कोणाक बरें उतर दिलें, पूण आमी पातकां उरलीं आनी दुसऱ्यांकूय पातकां रावून दवरलीं. केसो फायदो? सगळ्या उत्सवांचो समारंभ दॅट वी सेलेब्रेट गॉड. पूण देवा सेलेब्रेट कोतलें कितको न्हू, आमी पातकां खाय जाल्यार. देवा बराबर जिवप हो व्हडांतलो व्हड उत्सव. टू लीव विथ गॉड इज द हायस्ट जुबली ऑफ अ मॅन्स लायफ. पूण देवा बरें रावंक आडायता पातोक. मनशा तुगे पातोक पयलीं काड आनी मागीर तूं चोय कितकोन देवा बरा जियेता तो. विठोवणी आमी गायन गावया. रुपे भांगार मागिनाय. C30 पान 40 C30 पेज 41. रुपे भांगार मागिनाय, आख्खो संवसार तुजो सायबा. आमची काळजां तुका आसाय, खोशेन ओपून दिता तुका. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगाक हांव येता. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगाक हांव येता. आमची काळजां उबारता, तुज्या मोगाक
उबे रावया म्हज्या बाबळीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात या तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनान खरे मोहिमे आमच्या आणि आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेऊन देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जल्म घेतना तुजें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनच्या सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनांच्या देवा सोर काळे आनी सोदताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोलजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता Povit, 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 Dobaranzo sorrispor tu, Sorganizonza, Ola tuja voi bohan, Usorgin duka soy soy, soy soy soy. Sorveskorači nami, Veta taka soy soy, Usorgin duka soy soy, soy soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया Jesu mielo, Jesu जिवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मनांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पयत सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा कार्दियाल फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे यत्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकोरनी रुजारिया हाची काकूत को तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पयसताना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच तिचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणांचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे
भाग्यवन धर्मतान सरकाणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें जेम तरेन येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शोधाना गायन गावया. D30 पान 68 D38 सोम्या जेजू ये पेज 68. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावगे. सोम्या जेजू येदुये आमच्या काळजान रावगे. बापा कोसून देवून आयलोय आमची सारको मुरी सालोय. सासनांक तुजे येवजोर जाले आमचे मोदे विराटोचे. सोम्या जेजू येदुये आमच्या काळजान रावगे. सोम्या जेजू येदुये आमच्या काळजान रावगे. तुज्या सैमान काळो जालोय सगळा रूपान दिसती पडलोय. आमची बातकां गालोडयताय शांती तुजी आमकां वाटाय. सोम्या जेजू येदुये आमच्या काळजान रावगे. सोम्या जेजू येदुये आमच्या काळजान रावगे.
प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, भाग्य तांकवार मरेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणांत दादोशीं केलें. देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. तेच आंकवार मायची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावत जाल्ल्या सडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. चोत्रायदोची आयज नव्यानाच्या मिसा उपरांत PPC जमात आसतली सांजे. सो सगळ्या PPC मेंबरां लागीं मागता मिटिंगेंत वांटो घेवंक. ह्या दिसांनी नव्यानां चलतात, बरें दिसता. सगलीं जावं वाडलोलीं जावं भुरगीं उमेदीन भोक्तीन वांटो घेतात. हें चालूच दवरचें. आयजूय तुमी येवचें आनी हे दीस आमी भोक्तीपणी समरंबून सायबीण माय खरेंच आमच्या भावार्थाचो जेलो दिवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. टी 53 स्वादीक तुझें नांव मारये पान 225. T53 पेज 225. सुवादी तुझें नांव मारिया मोगा